आनी तो अमीत गोवेकर तोय सुकूर पर्वरीम रावता. तेणी मम्माक सांगलें की आपणाक पयशाची गरज आहा थोड्या, आपूण तुज्या काकणाचेर लोन काडटा गोल्डार. आनी तिणें सांगलें मागीर तिका की तुजी फॅमिली आहा, तुज्या फॅमिलीक सांग, तुज्या बायलेक सांग, ती दितली पयशे तुका. तो म्हणलो लागलो तेंचे कडल्यान आपणाक नाका, तुजेच कडल्यान काडटा. आनी तो तिका घेवन तो म्हापसा बँकेन गेलो मणिपुरम. आनी मागीर थंयसर तेंचे केले ते गोल्डाचे पयशे बीन घेतले. आनी तेणी सांगले आपूण तुका रिटर्न दिता म्हणून ते. आनी रिटर्न दिवंक ना ते मागीर ऑप्शन जाले, गोल्ड गेल्या. आनी मागीर आमी संडे ते दीस तिका फोन केलो पयलीं घरा कडसून, तेणी फोन घेवंक ना म्हणून हांव तेंगेर पयलीं वचून येयलो. तेणी सांगले दिता म्हणून, तो दिना म्हणून ना दितात म्हणून सांगता, आतां आजून दिवंक ना तेणी. मागीर मम्मा घेवन गेलो हांव तेंगेर, ती येयलो सकयल येयलो तो उलयलो बीन, तो आमकां घरान आफयतालो, आमी घरान वचोंक ना तेज्या, भायरूच उलयली आमी, घरान पासून उलया सांगतालो तो. भायरूच उलयली बीन आनी जालें तेंचे उलोवन बीन. आनी तो म्हणपाक लागलो लास्टाक तुमकां कितें तें दाखयता आपूण. आनी गेलो वयर गेलो आनी विंडोनच्यान पयलें आमकां तेणें, आनी शूट केलें. पयलीं शूट केलें तें तिचे तकलेक लागले मम्माचे आनी रगत येवपाक लागले. सेकेंड शूट केलें ते म्हाजेर केल्ले, ते म्हाका चुकले म्हजे गाडयेर बसले आनी म्हज्या पांयार लागले मातशें. आनी आमी येयले रगत येता म्हणून, आनी हांवें भावाक सांगलें म्हाज्या एक लागलें म्हणून एका. तो म्हणलो हॉस्पिटलान घेवन चलो, आनी तो तेंगेर गेलो. मागीर हांव गेलो तेन्ना तो भितरसून बॅल्कनीन येयलो आनी बॅल्कनीसून म्हाजेरूय शूट केले. ते शूट केले ते पळोवन हांव भियालो आनी हांव लिपोन रावलो. तो तरी एम करून थंयसर म्हाका रावलो, म्हाका मातशें दिसतालें ते दुर्गा कडसून. तो आलाना म्हणून म्हाका आलो मेळनालो. लकीली म्हाज्या पॉल्सान फोन आहलो, सो हांवें फोन काडले आनी 100 डायल केले आनी तेंकां कंप्लेन केली की कोण म्हाका शूट करता. म्हाज्या मम्मीनूय शूट केले, भावारूय शूट केले म्हणून. आनी हांव म्हाका धांवपाक चान्स मेळना म्हणून तोच रिपोन रावलो. तितल्यान तो घरान भितरसून सकयल देंवता म्हणून तर हांव मातसो धांवलो धांवलो आनी म्हाका खबर नासलें तेज्या हातीन गन आहा काय ना ते. ताका लागून हांव आनी भियालो, म्हाज्या आंगार धांवन येता, म्हज्या आंगार धांवन येता म्हणून. तितल्यान तेजे आवय बापूय येयले आनी ताका ओडून काडले. तेन्ना हांव थंयसून पळोवन मागीर मम्मी कडेन हॉस्पिटलान गेलो. सो आतां मम्मी मम्मी कशी आहा, कितें आलां एक्चुली मम्मी? मम्मीचे तकले हांगा गुळी भरला, ती तेंच्यांनी कट करून काडलेली आहा. आनी काल दिसता परते आनी मातशें कितें भितर गावले ते काडला. आनी ती आहा मातशी गुंगेन गई आहा, मात ओके आहा मातशी.